दिव्यांगांक ड्रायव्हिंग लायसन मेळोवपाक आरटीओतल्यान त्रास जायनात, पूण भलायकी विभागांतल्यान डॉक्युमेंट्स मेळपाक कळाव जाता. केन्ना केन्ना वर्सय लागता खंय. गोवा 365 कडेन मडगांवचे जोजफ डिकुन्नान प्रातिनिधीक अडचण उक्तायल्या. पळयात. आतां तुमी पळयतात की सगळे कडेन जे लायसन्स आसा ही घेवपाचे भुरगीं जे आसात ही कॉलेजी वयचे पयलीं ही लायसन्स घेवपाक पळयतात आनी अशेंच करून मडगांव जे लायसन्स दिवपाचे जे आरटीओचे जे ऑफिस आसा हेणी लायसन्स दिवपाक स्टार्ट केले कडेन आसा. आनी त्याच बरोबर हांगा लायसन्स जे आसात हे 20-18 वर्स जाली की ना हे भुरगे लायसन्स काडटात, कित्याक आज लायसन्सा शिवाय जायना. लायसन्स हे इम्पॉर्टंट आनी त्याच बरोबर आमी चड उजवाड घालतात तो जे डिजेबल आसात ह्या डिजेबलांक लायसन्स दिवपाचे हे खरेंच बरी हे आसा आनी सरकारान हेजेर इनिशिएट बरी घेतले कडेन आसा. आनी आरटीओ जे आसात हे ह्या डिजेबलांक बरी सर्वीस दितात आनी बरी गायडन्स करतात. आनी हेचे खातीर आज आमी ह्या डिजेबल जे आसात हेंचे कडेन विचारून घेवया की लायसन्साक कित्या खातीर त्रास जाता आनी कितें. आज जेन्ना आमी जो दादलो आसा हेचे कडेन विचारले तांणी सांगला की सरकारा हॉस्पिटलाचे जे डॉक्युमेंट आसात हे हँडिकॅप म्हूण दिवपाक भरपूर टायम वता आनी ही फॉर्मेलिटी खंय तरी बेगीन जावची ताकी आमच्या असल्यांक त्रास जावपा नाका. आनी ह्या फॉर्मेलिटी खातीर आमकां खूब त्रास जातात. ह्या जो भुरगो आसा हेका 1 वर्स लागले हे डॉक्युमेंट आपल्याले तयार करपाक की आपूण डिसेबल म्हणून. पूण हे तरी डॉक्युमेंट आसा हे जर बरी जाले जे सुटसुटी जाले आनी बेगीन जाले जाल्यार हेंकां सगळ्यांक बऱ्या पडटलें म्हणून आज तांणी सांगले कडेन आसा. RTO says that they should start some schools to help like us people, because otherwise I had to learn from my knees. It becomes very difficult. आणि मातशे प्रोसेस आहा ते मातशे फास्ट जावपा जाय हिंगा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल. ते मातशे चड स्लो आहा तेंगेले. म्हणजे हे फास्ट जाल्यार बऱ्या पडटले. होय होय ते कितें तें आतां म्हाका वरस जालें, म्हाका 31st of May म्हाका वरस जालें ते प्रोसेस. 1 वर्स जालें तुगे प्रोसेस करपाक. पूण आज ट्राय कशी जाली तुगेली? बेस्ट जालें प्रॉब्लम बरें जालें. सरागे गायडन्स पयलेंसून नासलें. ओके. आतां तूं गाडी खंय घेवन वचपाक शकता लायसन्स मेळटरी. व्हेरी कॉन्फिडंट. कितें अपील करता तूं कोणाक? सरकार मेन हे म्हणजे सजेशन प्रोसेस सजेशन बिकॉज आय हॅव फेस्ड इट. कांय जाणांक स्कुलांनी डिजेबलांक शिकपाक अडचणी येतात, सारकें ट्रिटमेंट मेळना असो अनुभव कांय जाणांक आयिल्ल्याचें जोजफान सांगलें. आयकात. ड्रायव्हिंग स्कुलाक गेला वखद मॅन्युअल म्हणटाय म्हाका गेला ऑटोमॅटीक. पूण इफ एट ऑल RTO gives little permission for the driving school to tell them to even teach us like us people, because 1 or 2 it was very bad experience with them. They have told me in such a way that you cannot even drive. The very negative part. One of the best driving schools has told me that. But in spite of that, I had that thing vengeance like I will do it. आरटीओ अनिल भामयकरान दिव्यांगांक ड्रायव्हिंग लायसन दिवपाची प्रक्रिया सोंपेपणान सांगली. ड्रायव्हिंग टेस्टी वेळार कोणाच दिव्यांगाक त्रास जाय नासतना आमी लायसनां दितात, पूण ताचे आदी मेडिकल बोर्डाक रिफर करचें पडटा हेंवूय ताणें सांगलें. आयकात. ट्राय घेतले कडेन आसा. कॅन्डिडेट म्हाजे कडेन येयल्लो आसा, दिव्यांग कॅन्डिडेट म्हाजे कडेन येयल्लो आसा. सो तेगेले प्रोसिजर असो आसा की तेणीन एप्लिकेशन पयलीं आमच्या ऑफिसान केल्लें आनी अलॉंग वीथ द डॉक्युमेंट्स तेगेले डॉक्युमेंट्स लागता, वोटींग कार्ड आनी तेगेले बर्थ कितें. आनी सपोज तो दिव्यांग जर आसत जाल्यार ताका डिजेबिलिटीची सर्टिफिकेट जी गव्हर्मेंट दिता ती तेणीन प्रोड्यूस केल्ली आनी आमी तेजे हेजे प्रमाणे तेगेले आमी पेपर सगळे डॉक्युमेंटेशन आमी घेतले आनी आमी ते मेडिकल बोर्डाक रिफर केले. जेन्ना आमी मेडिकल बोर्डाक रिफर केले तेन्ना मेडिकल बोर्डान डिसिजन घेतलें की ताका दिवचें म्हणून. आनी तेणीन तेजें क्लियरली बरयलेलें आसा की ताका कित्या खातीर खंयचे हेजे खातीर डिजेबिलिटी आसा तो त्या प्रमाणे तो बरयून दिल्ले आसता आनी त्या प्रमाणे तेणीन तेंच्यांनी आमकां रिफर केलें की ताका दिवचें म्हणून. तेजे उपरांत आमी तेणीन आमच्या ऑफिसान येवन तेणीन लर्निंग काडलें. लर्निंग काडून जातकच एका म्हयन्यान तेगेली टेस्ट आसा. त्या टेस्टच्या टायमार आमी ते आज टेस्ट आसा. आयज टेस्ट जातली त्या जायन तेगेली टेस्ट घेतली आनी तो पास जाल्लो आसा. ओके. तर कितली जाण अशी जाल्ले कडेन आसा? खूब जाणांचे केल्ले आसा येता पळय आमी केल्ले आसा आमी दिता आमी. आनी हांकां त्रास बी कांय ते तुमी तांकां विचारूं शकता तांकां कितें त्रास बीन जाल्ले आसा जाल्यार. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत आनी भक्ती पै बाळगी.